शेखर गो यूट्यूब चॅनल हांव आतां पेडे जंक्शनाचेर आहा. पेडे जंक्शन म्हणजे आता हे जे रोड आहा पळय हे पेडे जंक्शन. हो रोड आहा लेफ्टान स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सा कडेन वयता तोच फुडें वयता तो आनी हो स्ट्रेट थंय घरां आहा लोकांची परतो सकयल रायटान वयता तो फुडें घरां आहात आनी रोड इतलो बिजी आसता हो ताका लागून ज्यो गाडयो येतात त्यो गाडयो आतां पळय लेफ्टानसून गाडयो येतात आनी अश्यो लेफ्टान वयतात आनी ह्या खड्ड्याक लागून येदो व्हडलो खड्डो पडला हो. आमी फाटल्या दिसांनी एक व्हिडिओ केल्लो तेजे दाखयल्ले आमी तेजो कांय तेंच्यांनी कोणीच खंयच्याच डिपार्टमेंट कोणीच कांयच करूंक ना. आतां इतलें डेंजरस जाला. म्हाका आयज सुद्दां सकाळीं कोणी मेसेज घातली की हांगा सामकें डेंजरस जालें एक चेडूं सुद्दां पडलें म्हणून सायडीक घेताना कित्याक फुडल्यान गाडयो येतात आनी अश्यो हांगासून येतात गाडयो अश्यो येतात. आतां हॉलिडे आहा म्हणून अश्यो गाडयो कमी आहा आनी सकयल देंवपाक कोण तयार ना कित्याक सकयल देंवल्या काय ती गाडी वयर सरना. त्या दिसा इनोवा खंय सकयल गेल्लेली तेन्ना हे गुणे घालून हे गुणे घातल्या तेन्ना ती गाडी उखलून काडल्या वयर पळय कितले खोल आहा ते पळय कितले डीप आहा पळय ते म्हळ्यार एकल्याच्या कोणाच्या लक्षान कित्याक येनाका म्हणटा हांव कितें हेच्या फुडलो रस्तो आमी दाखयलेलो. हो आतां स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सा कडेन गेला थंयसरूय खड्डे खुबशे पडल्यात फुडें हे पळय दिसता स्कूटर बी येता ती फुडें आनी हे तर सामकें डेंजरस आहा पळय. हांगासर तशें सायडीन कोण गेलो टू व्हिलर पडलो म्हणून समजपाचो हांगा जाल्यार सामकें डेंजरस आहा. कळ्ळें कितें आहा तें तोरा मारा कितें तें घाला हितून हाडून तोरा हें कशें डीप जाला पळय. आनी हांगासर स्कूल आहा हांगा स्कूल आहा स्कुलाची भुरगीं ना स्कूल सुट्टा तेन्ना हांगा फुटपाथ बी अशें कांय ना. आतां पळय ही गाडी आतां पळय ह्यो आतां रावली सिग्नलाक आतां हांगा कितें जाता पळय अश्यो गाडयो सिग्नलार रावतात अश्यो येतात सायडीक सकयल घेवपाक मेळना. आतां हो सकयल कशें येतलो पळय अशें जाता. आनी फाल्यां पळया सकाळच्या टायमार पळया मागीर फाल्यां सांजचें पळया कितें जाता हांगासर तें. आनी टू व्हिलर जर भितर पडात आनी पडले बी तो पडटलोच हात पांय मोडून घेतलो नाल्यार मोडटलो कितें ही परिस्थिती हांगासर आहा. हे पेडे जंक्शन डेंजरस जंक्शन म्हणटात तें आनी आतां हेका लागून आनीक डेंजरस करून उडयलेलें आहा. कितें तर करा दाखय तेजेर कितें तर घाला हाडून हेजेर मातशें हेका आतां म्हाका दिसता खूब म्हयने जाले थंय येता हें आनी हांगा सिग्नल आहा पळय आनी हे जे रेड सिग्नल पडटा तेन्ना गाडी हांगा उब्यो रावतात आनी मागीर अश्यो गाडयो येतात तांकां प्रॉब्लेम जाता. आतां पळय आतां तेंच जाला पळय आतां पळय ही गाडी येवंक जाय तेकाय रावचो पडला फोर्सान रावचो पडटा की हेका लागून हें अशें आहा म्हणून हेका लागून तुमकां रावचें पडलें कित्याक कोणूच गाडयोवालो सकयल गाडी दवरूंक शकना हांगासून कितें ही परिस्थिती जाल्लेली आहा. हे दाखयल्यारूय करिनात रे मातशें कितें तर करा दाखयता हेजेर आं पळया कितें जालां तें. आनी राती पावस पडलेलो आनी उदीक भरल्या उपरांत त्या दिसा जे आमी दाखयलेलें अख्खें उदीक भरलेलें तेन्ना कांयच कळना. रोडाच्या लेवलाचेर खूब जाणांक दिसता की थोडे नेवे गाडयो घेवन येतात तांकां दिसता की रोड आसतलो म्हणून तेन्ना ते भितर पडटा गाडयो कितें